नमस्कारू यूथ ऑफ GSB वर्ल्ड वाईड आम्ही वर्ल्ड वाईड म्हणताना आम्ही काही असाची म्हणजे सणाची झलक तुमकां आतां गोत्त आसता कसं म्हळ्यार आम्ही सुमार एपिसोडांतू आमगेल जन दुबायन तशी जन तांणी आमगेल समुदायाक एक रितीरी कशी एक मेरू व्यक्तित्व म्हणत म्हणजे तांकां पळयतनाची एक रोल मॉडेल म्हणत तांकां पळयतनाची एक इन्स्पिरेशन म्हणत आनी तांणी करची कामां निमित्ती त्या आमकां एक रितीरी प्रेरणे म्हणत तसंच जनाक संदर्शन करून तांगेल उत्तर तुमकां दाखवत जाल्यार आयकत जाल्यार तुमी त्या स्विकार करून थोडे शिकत जाल्यार एक विशेष कार्यक्रम आमगेल स्टार्स ऑफ GSBन तूं आज आमगेलो एक स्टार आसा तांणी हरीश शेणय मूलतः तांणी उडपाचे 30 वर्स फुडें तांणी गल्फ कंट्रीक आयिल्ल्याची दुबय येवन तांणी हांगा फायनान्स डिपार्टमेंटांत काम करता आशिल्ल्याची त्या कॅटेगरींतू त्या फिल्डांत ताणें काम करताची एक दिकान तांगेलें काम चलता आशिल्लें आनीक दिकान तांणी तांगेल्या रुट्स ना मुलां म्हणटा पळय ते खंयचे रितीर विसरना तशी धार्मीक कार्यक्रमांतूय ना जनाक ओट्ट करून तांकां कले ना आर्ट तांतूय नाटक बरोवच जावं ते डायरेक्शन करच जावं स्पेशली पौराणीक तशें करून हांगा जाल्यार आमगेल जन एक रितीरी पौराणिका पळोवत तसल नाटक पळोवत तसल एक अवकाश दिला तांकां भाग घेवत जाल्यार एक तांकां एक प्लॅटफॉर्म क्रिएट केलो आसा ताजे किंवा होड विशय कसो म्हळ्यार तांणी तांगेले उडीप विसरणी कसो म्हणटा हांव म्हळ्यार ते एक स्कूल धांगची परिस्थिती येताना तांणी आनी तांगेल्या सहृदयी स्नेहीत तांणी पुरा ओट्ट करून त्या स्कुलाक फंडींग करून त्या स्कूल अपास चलत रितीरी पापा चेडूवांक ते उचित ना फ्री एज्युकेशन ट्रान्सपोर्ट असल पुरा मेळट तशी अपास तांकां एक विद्यादान म्हणत त्यावेळी करूनय सामाजिक जावन धार्मीक जावन तशीच तांगेल प्रोफेशनांतूय तांणी साधन करूनय हांगा दुबयंतू हरीश शेणय आजी तुमगेल मुखारी आसाची तांगेले हांव निमगिता या प्रकारची साधन जावचें जाल्ल्या म्हणून नमस्कार शेणय मामा. नमस्कार मॅडम फर्स्ट त्या निमकां तुमी त्या सांगपाचेची म्हणजे दुबयंतू आसून एक 10 वर्स पयलीं म्हण एक उडपांत एक स्कूल बंद जाता त्या फॅमिली तांकां एक चलोवच्याक जायना तांणी तुमकां सांगताची रिलेटिव्स कोण की सो तुमी हांगा जनाक एक अमावंट ದುಡ್ಡು ಪುರ ಒಟ್ಟು ಕೋರ್ನು ಕ್ರೌಡ್ ಪುಲ್ಲಿಂಗ್ म्हणत कसं ಒಟ್ಟು ಕೋರ್ನು वचून ते स्कुलाक दिवन तापास चोल तशें केलें ते दिवस उडगस करता कशें जाता मस्त खुश जाता कसं म्हळ्यार एक बंद जावचें आशिल्लें स्कूल आमी ते मुखार सुरू तशी आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळें ते सहभागी घेवच्याक म्हाका मस्त खुश जालें. Actually, it's TAPI modern school म्हणून घेवन इट्स प्रायमरी हाय स्कूल ते 2013 अंतू तेन्ना 85 year old आशिल्ले ते मॅनेजमेंटान तांणी तांकां सांगलें तांकां मुखार सुनोवचें जायना म्हणून तांणी बंद करचे परिस्थितीन वर्ल्ड स्टुडंट्स असोसिएशन वोट जावन घेवन तांणी मॅनेजमेंटा निमगिल्ले आमी तुमी बंद करूं नाका ती आमी कंटिन्यू करता ती त्या स्कूल मिगेल अन्नान शिकिल स्कूल and Miguel Bapu Annal Bhau, he is the president of World Students Association. So he approached me whether you can pool some funds. So how hang pura Miguel contacts sak pura mails ani peton घेऊन pura जनालागी एक मग्गून म्हणता पळय तशी ओट्टू करून घेवन तांणी पुरा जनांक सपोर्ट केलो म्हाका. इट्स नॉट ओनली मी बट आय हॅव टेकन द लीड टू अप्रोच द पीपल and we collected good amount of money and sent it to the school and now आयचे दिवस म्हाका बारी खुश जाता असं म्हळ्यार त्या स्कूल चंदायर चलत वता and it's not only the students even the teachers तांणी they are in the brink of losing their job so तांगेल फॅमिली समेत उद्धार दिले स्टुडंट्सा समेत फ्री एज्युकेशन मेळटा ट्रान्सपोर्ट फ्री मेळटा दनपाराचे फूड फ्री मेळटा ಐ ಆಮ್ ರಿಯಲಿ ವೆರಿ ಹ್ಯಾಪಿ ಅಬೌಟ್ ಇಟ್. ಓಕೆ ಸಮಾಜದಿಂದ ಗಳಿಸಿದ್ದನ್ನು ಸಮಾಜಕ್ಕೆ ಕೊಡುವಂಥ ಒಂದು ಪ್ರಯತ್ನ ಮುಣೆಯುತ್ತೆ. ಕರೆಕ್ಟ್. ಸೊ ಯಾ ಪರ ತುಮಕ ಬಸ್ ತುಮಗಿಲ್ಲ ಆನು ಅಮ್ಮ ನಿಮಿತಿ ಮೆಳ್ಳಲ್ ಮುಂಚೆ ಅಂತ ಕೈ ಚೂಕ್ ಜಾಯ್ನ ಖಂಡಿತ ಮಿಗೆಲ್ಲ ಆನು ಅಮ್ಮ ತನ್ನ ನಿಮಕ್ಕೆ ಶಿಕೆ ಇಲ್ಲ ते आज दिवस मस्त उपयोग येतास तान म्हाका हार्ड वर्क हॉनेस्टी अँड ह्युमिलिटी ते आमकां शिकयलें. आय कंटिन्यू टू follow their footsteps
and I'm really happy that I am able to give something to the society. 30 वर्स पुढे शनी मग हांगा तुमी पायदा व्हरताना तुमकां दुबय म्हळ्यार कशें म्हण आशिल्लें मनांत? दुबय म्हळ्यार आमी त्या टायमार मेन आमी तेची फायनान्शियली बॅकग्रावंड फॅमिलीचे चमकल्यार दुड्ड ಒಟ್ಟು ಕರೆಯತ್ತು आमगेले 5 वर्साचें एक हें आशिल्लें 5 वर्सां एक 5 लाख दिस इज 1993 5 लाख रुपया ಒಟ್ಟು ಖರ್ಚೆ गांवचे कसं बिझनेस घालचे तशें पुरा मना आशिल्लें कडेर हांगे तरी दुबय इज अ नायस प्लेस एंड इस लॉट ऑफ ऑपॉर्च्युनिटीज हांव दुबय आयिल्ले समेत एक्चुअली मिगेल मांताल पुत्तान हिज नेम इज हरीश शेणय इज कॅनरा बँक रिटायर्ड GM ताणें म्हाका एक ब्रेक दिलेलें ताण येतरी तागेले लोट हांव एक 5 वर्सां त्या अल्रुझकी एक्सचेंज म्हणून कॅनरा बँक एक्सचेंज तांत काम केलें देन आफ्टरवर्ड्स MN नायक माम म्हणून तो हांगा आशिल्लो दुबयन इज अ ओल्ड टायमर अरावंड 23 years तो देवा म्हणून हांगा इलेक्ट्रिसिटी एंड वॉटर ऑथॉरिटीन इंजिनियर जावन आशिल्लो ही helped us to help me to get into Honeywell. सो तागेलो एक फ्रेंड आशिल्लो रमेश भट माम म्हणून आनी दोग जाणां आमचे गेले म्हाका पुरा आमचे गेले निमित्त सपोर्ट दिलेले सो दे ऑल हेल्प मी टू ग्रो इन माय करियर. म्हळ्यार आमचे गेले खंय गेल्यारय आमचे गेल्यांक सपोर्ट करता मागीर करताची म्हणजे एक तुमी एक संदेश दिल्ले. खंडीत म्हाका ते फर्म बिलीफ आसा आमचे गेले सोण घालना ती ಕೆಲವು ಜನ ಲೆಕ್ತಾತಿ आमचे गेले कसं लेक आम्ही त्यांनी चांग नाही म्हणून तशी कसं ना इस पुरा कडेन चांग वाईट जन असतात इट्स व्हेरी 2-3% मे बी वाईट बट 97-98% चांग जन असतात ती पुरा जन हेल्प केल्यार आमगेल कम्युनिटी आनी मुखार वचत. सो 30 वर्स पुढे तुम्ही येवचे पुढे हांगा आमगेल्या GSP लोकांक लायक कामां नामां पुरा आशिल्लें मस्त जन आशिल्ले बट त्या टायमार एक आमगेले एक एसोसिएशन म्हणून एक प्लॅटफॉर्म एक नाशिल्लें इट ऑल स्टार्टेड समवेअर इन 2003-2004 एंड त्या टायम देखून हांव एक्टीव असो आमचे गेले समाजांत आय वर्कड एज अ सेक्रेटरी फॉर UAE आमचे गेले समाज फॉर 1 term एंड दॅट एक्चुअली आमगेल ते कंटिन्यू करता म्हणून म्हाका एक मन आसा ते देव चलयतलो म्हणून लेखता. सो उडपा लागून तुम्ही 30 वर्स पुढे तुम्ही मस्त आनीक हेंग आतां तुम्ही स्टील हेंग आसाचे आनीक तेन्ना हेंग तेन्ना दुबय आनी आतां दुबयक मस्त व्यत्यास आसा मस्त व्यत्यास आसा. त्या टायमार दुबयन तूं इतले चड डेवलपमेंट जायनाशिल्लें आतां स्कोप उण आशिल्लो तुमगेल फिल्डाक स्कोप आशिल्लें बट नॉट लायक दीस एमावंट म्हळ्यार आतां इट्स अ फुल ऑफ ऑपॉर्च्युनिटीज दॅट टायम मध्ये कश्ट आशिल्ले रिस्ट्रिक्शन्स मस्त आशिल्ले एक काम दुकान आनी काम उडका जाल्यार बॅन पडचे आशिल्ले इट इज नॉट सो इजिली यू कॅन म्हळ्यार चेंज द जॉब सो त्या पुरा परिस्थिती आशिल्ली 6 म्हयने बॅन सो पुरा आलोचन करून घेवन चेंज करपाक जाता आशिल्लें. आतां तसो कसं ना आतां गव्हर्मेंटान मस्त रिस्ट्रिक्शन्स काडला सो गोल्डन विजा दिता आसा ती सो यू नीड नॉट हॅव अ स्पॉन्सर इफ यू वॉन्ट टू स्टार्ट युअर ओन बिझनेस एंड जॉब चेंज करचे काही कसले प्रॉब्लेम ना सो नाव वी हॅव लॉट ऑफ ऑपॉर्च्युनिटीज ओनली थिंग इज तुका मन आसका चल आसका देन खंडीत दुबय प्लेस इज अ रियली व्हेरी नायस प्लेस टू लिव्ह इन द वर्ल्ड एंड आय थँक द रूलर्स. आनी कसं म्हळ्यार तुम्ही नाटक बरयत तुमगेले एक ते आशे ते तुम्ही सोण घालनी त्या म्हळ्यार नाका कसा लायका म्हणून मस्त सोडताचे तांगेले एक आश आशिल्ले जाल्यार तुमी ते सोण तातूंत स्पेशली तुमी मायथॉलॉजिकल म्हणून ताका स्टडी करपाक जाता आनी तातूंत चड एक इनवॉल्वमेंट जावपाक विंगड नाटकाक स्पेशली मायथॉलॉजिकल सो त्या बरोवचे जेन्ना ओट्ट करचे ते खेळोवचे इट्स अ डिफरंट गेम कशें टायम आनी एनर्जी दिताची तें एक पॅशन मिगेले स्टेज एक्टींग रायटींग आनी डायरेक्शन दॅट्स अ पॅशन ते पॅशनाक म्हाका आय एम एक्चुअली व्हेरी बिजी पर्सन मिगेल ऑफिस वर्क समेत तशी आसा लेट नायट्स पुरा बट कसं नाही एक तुका पॅशन असलें रे ते टायम काडता सो दॅट इज वॉट हॅपन्ड विथ मी. आनीक कसं म्हळ्यार पुरा चेडवांक हांगा बॉर्न एंड ब्रॉटअप तांकां चड आमकां पुराणीक विशयान आनी गोत्त आसना दॅट इज वन ऑफ द
reason I got into this mythological playwriting and directing. तांकां नॉट ओन्ली तांकां त्या विशयान पौराणिक विशयान शिकोवचें, ऑल्सो तांकां एक्ट करून घेवन वचपाचें, तांगेले स्टेज फेअर वचचें, एंड तांगेले टॅलंट एक जस्ट एक स्मॉल एक ऑपॉर्च्युनिटी टू ग्रो देयर टॅलंट. दीज आर ऑल माय थॉट्स, एंड ताका मुगेले बायलेन मस्त हेल्प केला. जसं आमगेले ऑफिस वर जातरी पुरा चेडो ಒಟ್ಟು करून घेवन नाटक शिकोवचें इज नॉट इजी. चेडो पेरंट्सांनी मुगेले फॅमिलीनी मस्त हेल्प केला म्हाका त्या विशयान. मस्त जे ना त्या टायम वेस्ट म्हण लेखतले असच कसं म्हणल्यार त्या टायमार अनेक थोडे चड काम केला, अनेक 4 कास चड करूं म्हण जाल्यार तुमी ना म्हगेले पॅशन हे मुख्य, प्रोफेशन मात नाही म्हणून. सो इट्स नॉट इझी म्हणून दिसतं. खंडित इझी नाही ते, बट आम्ही इझी करून घेऊयात. स्पेशली दुबई टाइम इज व्हेरी. आम्ही ॲक्च्युली भक्त कनकदास केलाय. भक्त कनकदासा टायम मारी कृष्णा मठाची मागशी भक्त कनकन किंडी कशी आसा त्या पुरा गरल्यान तुची मिगेल बायलेन आनी मिगेल 2 जन फ्रेंड्स आसा ती आनंद शानबाग एंड केशव मल्ल्या, दे हेल्प मी टू कंस्ट्रक्ट दॅट कनकन किंडी. एंड भक्त प्रल्हाद म्हणून केलं त्यांना त्या पिल्लर करचे, एंड श्रवण कुमार म्हणून केले, एंड भू कैलास केले, त्यांना पर्वत मागशीच्यान. दीज आर ऑल थिंग्स it's not only one man show, it's all group work, all help me, just I have taken the lead. तुम्ही अनेक लीड घेताचे खंयचे विशय म्हळ्यार सोशल वर्कांत त्या पापाच्याक शिकवण अशा बरोबर. स्पेशली तुम्ही काम घेवन दिवचे, दुड्डू एक टायमाक हेल्प करचे विचार विंगड काम घेवन दिता लायफ लाँग ते यूज जाता. सो मस्तानाक तुम्ही दुबय येता काम घेवन दिलेलं असं तुम्ही ते कशी तुम्ही ताकाय एक त्या किरकिर म्हणून दिसली तुमकां केन्नाय ते एक सोशल वर्क म्हणून ते कशी मॅनेज करता? म्हाका केन्नाय त्या किरकिर म्हणून दिसनी. मुगेल बिलीफ कसं म्हळ्यार एक मनशाक काम मेळ्ळ्यार तागेले एक संसार उद्धार जाला म्हणके हांव तशी जावन आयलो. सो मुगेल निमित्त तशींच कोणाक हेल्प जात जाल्यार एक संसार उद्धार जाता म्हणून ते मुगेले थॉट्स. एंड दॅट्स द रिजन एंड ते करतानाच पळय तुमकां मेळचे खुशी यू कॅनॉट एक्सप्लेन, दॅट इज यू नीड टू एक्सपिरियन्स. तसले नमुन्याचे खुशी ते निजावन ते करताना कळटा. एंड तांगेले ब्लेसिंग्स मेळटा, एंड तागेले ओन्ली न्ही तागेले फॅमिली ब्लेसिंग्साय मेळटा. केलो जन आजी के सांगतात म्हाका तुगेलें नांव काण घेवन आमी देव जळयता ती म्हणून. दीस आर ऑल तेन्ना आयकतानाच पळय मस्त खुशी जाता. आमी ते तशीच तांणी जेन्ना सांगता म्हणून करची न्हय, बट ते करताना आय फील रियली गूड. सो आता उडपा वच्चा प्रास की हय आमी तेन्ना वता आसता ती म्हयने वर्सा 2-3 पाटी वता ती. सो तांचे रूट्स विसरनी मुगेले अम्मा आनी शी इज 88 years old, शी इज देर, एंड मुगेले अण्णा वन्नी पुरा उडपा आसात. ओके वता आसता. ओके या अखेर जावन कार्यक्रम पळयतल्यांक तुम्ही तुमगेल्या लायफ म्हळ्यार मस्त हे आयाम आसा. तुम्ही सोशल वर्क करताची, ड्रामा कोण हाकाय हेल्प करताची, कले प्लस प्रोफेशनान सक्सेसफूल पूर्ण तुमगे लायफा लागून एक टिप्स सिक्का ना एक पॉयंट्स कसले घेवन आमी अचीव करता तांतून निमित्त म्हळ्यार कसं म्हणून इश्ट भोगताची. हांव इश्ट भोग सांगचे म्हळ्यार हार्ड वर्क केन्ना सोडूं ती, एंड ट्राय टू गेट इन टू मोर कॉन्टॅक्ट्स. म्हणजे जाल तितले जना लोट कॉन्टॅक्ट जाल तितले इट हेल्प्स यू टू ग्रो. दॅट इज माय एक्सपिरियन्स. एंड केन्नाय हॉनेस्ट जावन केल्यार कसलेंय काम असो हॉनेस्ट जावन केल्यार हार्ड वर्क ह्युमिलिटी आसल्यार यू वील रीच टू एनी हायट्स. दॅट इज माय एक्सपिरियन्स. एंड कोणाकय विश्वास द्रोव करचे वचूं नाका, ती नंबिकेक द्रोव करचे वचूं नाका. ह्या दोन म्हण जाल्यार पळय डेफिनेटली देव हात घालता, देव हात धरता आनी आमी बरें जाता. ती म्हाका फूल कॉन्फिडन्स आसा. ओके ह्या कॉन्फिडन्सा ಒಟ್ಟುची आमी ह्या संचिके अखेर करताची.
शनी मामा लाईफ म्हणटाना आमकां तांतून मस्त शिकचास कसं म्हळ्यार एक फायनान्स डिपार्टमेंट म्हणटाना सगळेची मात तांतू घालतात जाल्यार शनी मामा तांतूय सक्सेसफूल जावन एक हनीवेल तसले कंपनीन तूं टॉप पोजिशनाक वचून सेम टायम भितर आशिल्ले एक आर्टाक ताकाय जीव तत्तावळ भरतची म्हळ्यार चेडवां शिकोवन तांकां नाटक कोरोसून तांतू एक्टींग कोरून डायरेक्शन कोरून ताकाय टायम दितची अनेक कडेन कोणी जो गांवचे ना हेल्प निमगितान तांकां हेल्प कोरून काम घेवचे हेल्प कोरून सो दुबईन तूं असल एक लायफ म्हळ्यार फुल ऑफ बिजी फुल ऑफ हॅपिनेस फुल ऑफ एन्जॉयमेंट अँड फुल ऑफ सक्सेस म्हणटा तसले शनी मामा आजी मस्त म्हणून उलयलो असं तांकां देवाल आशिर्वाद स्वाम्याल अनुग्रह नित्य निरंतर तांगेलो आसो तांगेल फॅमिली वयर आसो तांगेलो काम करतले पुर्जना वयर आसो म्हण सांगताची थँक्यू वेरी मच शनी मामा थँक्यू थँक्स ह्या आयच्या विशेष संचिकेंत तुमी आमगेलो आशिल्ल्याची द स्टार ऑफ GSB तुमी स्टार तांगेले विशय घेतील असं तांकां पळयलेलो असं असं अनेक स्टारा आवडटो अनेक नक्षत्रा आवडटो आपस मेळ्या सगळ्यांकय देव बरें करूं.